आजी जीव मोसो कोशेन बोलला ओ मोजलो भाव मोच्या व्हडल्या भावाक कासार करून रे फुल्ला. तू तकलेन सुटाल काय पूण मागीर घेती बरी हा रे. कोणा दूध पिवन जालें कितें रे? कोणा दूध पिल्या? अरे मायच्या दूध पिवले तू. आज हांव चड हॅपी कित्याक मुगे भयण पळयता आनी भयणीक एक चेडो आहा तें म्हजे पयल्यान दवरलो आहा. पाड पडो सारकें तकली न्ही हो तें म्हजें पाड पडलें. जावं सायबा कितें तरी रांदूंक शिकता सैरिकात म्हणून तेतो असो रांदूंक कॉमेस केलें तें बरें केलें. नवऱ्या मां येयली भेंड बरें नासत म्हाका सारी आंकडी करीत येयल्या भेंड घरा पयले आगा होच कोण. तुमची दोगांय झाडल्या हॉट मान सगळ्यार वता चड हो एक्टिंग करे तूं आनी पावत हुंय रे. एक गाड वा पालतुची सोबीत नवलाचो संवसार हो दुनिया देवान मोडलो गो तुज्या ताणें रोसून ह्या संवसारान धाडलो गो. म्हज्या जिवितान म्हाका सगळें आसा उणें नाकाय आपुरबायेची तूं म्हणून दाडा कोत्ता आपुरबाय. म्हाका हांगा गार्डनान कित्याक आपयला आमी? एक चेडो एक चेडो गार्डनान कित्याक आपयता सर? मेलनी हांव तूं आमच्या कॉलेजीचे ब्युटी क्वीन म्हणून. म्हज्या भावाची शिकपा खातीर हांवें घरांत काम काम चड जावं पूण थोडी थोडे सुबेज मेळटा. एक फावटी म्हज्या भावाची शिकप कोमार जालें पूण हांव एक मिनट शारान रावची ना. कितू पयशे पडटा कितू मनीस जायतें करूंक चिंता पूण पोरी जायना चिंतना. देवपाक म्हणटा सारकें खबर तुवें त्या कार्मेनागेर लायटी कितें काम केलो हय पयर केल्लें त्याने तुवें तुगे त्या सामना पयशे धाडले 500 रुपये सगळ्यांक दिलो न्हू बरें वेळा. एक फावटी म्हजी शिकप कबार जालें म्हणटू हांव सगळी म्हजी दुडू परत दितलो. वय बाय ही खबर हांव म्हजे भयणीक सांगतलो. हो गो म्हजो दिसाकारांचो रो पिवन येता विचारल्यार म्हणटा भायले म्हाका टेन्शनां जाता. ही बाय म्हजी दिसनाट पळय आतां म्हज हात फाटल्यान लागता आनी आपूण असो तांबड कशें व्हरा पयशे वगडायता. तुका सांगलेलें हो काजराचो चुडो घालून भायर सोरो नाका. तूं जाल्यार म्हाका पालून वचूंक जाय आसलें म्हणून. Thank you so much. Broccoli मुगो. हॅलो हॅलो अरे हें केसो फायट गेलो रे. Santita cot square maths maths red pink colour purple colour blue colour गुडेक्स गुडेक्स. चेडो जावं एक नंबरचो फोटींग नारळ. मनीस संवसारान येतो जियोपाची तोजबीत कोत्ता म्हज्या नांवान नेकटाय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें कोरें सांगता तूं हांव आसा. त्या तिक्याचो उगडास करून पळय आमी कांतार म्हणटा ते गायत्री किस्सावून. ते संवसारान ना पूण ते गाय आमी सोर्गीचे सूख तांकां मागता दिवंक. त्या नामदार मुद्राची कोटी कोस्तुबा जावपाक केसो दिना खंय लफड्या फामील ती आनी कोणू सद्या खंय आनी आनी कोण मेळटा रे आतां आतां तेपार आनी चेड मेळटा. On aning leaf on जायत कोण भोंवता जाता सोमासान ह्या कोणाची तोरी पिरान दिसता. सगळी खुशालकाय दिल्या पूण तूं म्हाका सांगतलो न्हय आमच्या काजराक वचूं लागता तुजी भयण दिली म्हणून. Hey, how are you? Hi, I'm fine. How about you? Yeah, I'm good, good. You're single? Why do you ask? No, I saw. मुंडात मनशाक उतर आनी गोरवाक दायें. म्हाका सोदपाची पासून तो एक आत्मा जावन तो घरान कसलें दूख काडटा तो. पाड कोड आसले ते तिगय भावाचे जाण मरे रस्ताच मरे सारक्याची. मातसो लिस्टेज उडय तूं भितर. तुका सांगता तूं म्हाका म्हज्या तियात्रान जावो. तुका सांगता तुज्या तियात्रान हांव नाचचो ना. गोंयान तांकां हाडटा गोंयान तांकां हाडून लाखांनी दुडू मोडटा. गोंय गावडे एकूच मनान दवरपुता लाख मोडून बी प्रोग्राम दाखयता. म्हाका वळखता तितलो तुका वळखचो ना. कसलो पयशांचो तुजे देंवचार बसला गावडे म्हाका सोजमना. तरी पूण जायतो लोक आयलो. निमणो पडलो फकत 2 मिनटांचो. निमणे उतर आयकल्या शिवाय कोणेच आपली बुसका सोडिनाका. आनी तुमी म्हाका 45 वर्सां इतलो आदार दिला आनी इतलो मोग दिला त्या पासत हांव तुमकां आनीक एक फावट काळजान तान देव बरें करूं. तिया चलता देखून उपकारी आमी तिया उखलून दवरल्या तुमी तियाक मोग्यांनी. थोडे राखी बांदलेले भाव आपली काश्या भयणीक वळखना. थोड्याचे आयज काजार फाल्यां डायवर्स पासून जालो आसा हातून दुबाव ना. म्हजो एक हात लुकसाण जालो आनी त्याच पासत आयज ताणें म्हाका ऑफिसान आपोवन काडलेलो आनी तूं जाणाय ताणें म्हाका 7 लाख दिल्यात. पूण म्हजी माय जावन तिणें लोकांच्या घरान काम करून म्हाका शिकयलो वाडयलो. हो ताचो उपकार म्हजें केन्नाच विसरोंक जावचो. ह्या संवसारांत म्हजो कोणूच ना. हो हय शिवन, तूं कसली सिरीज करता आनी तूं कितले शिकला? 8वी शिकला. उपरांत म्हजी माय पाय सोदतूच म्हाका मोदें सोडचें पडलें.